हिंदू पंडितांक जाणा तेंकांनी हे करून धांवडायले तेन्ना हाजी तोंडाक गप्प आसली तेजे कडेन उलयना ते फॅनाटिक्साच्या विरुद्ध भंय दिसता तांकां ताणें फक्त ह्या तशाच गोश्टीचेर उलोवचें त्यामुळे तांचे जे हे पळय आसा तर व्हडलेशें म्हत्व आमी दिना कित्याक पण ताणी एकूच तांकां सल्लो आसा की ताणी बरो भशेन हे करचो अभ्यास करचो आतां जें कितें चल्लां पळय तें फक्त मिसगायडींग मिसइंटरप्रिटेशन आनी लोकांक फोडोवपाचें काम जाता भावनीक थोडोसो हें करता आनी लोकांक मिसगायड करता. इसरो एक विजय सरदेसायान आदले डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आनी गोवा परवडीचे अध्यक्ष आनी आमच्या अध्यक्षाचेर एक सॅक्शन जावचें पळय हे जर हें कितें वेदन दिलां ताकाय बी आमी चड चड कारण कितें आसा तांचे पळय निवेदन पळय आसा ते निराशेसून आनी खतखत्ता म्हणजे हातून जशें गेले सत्ता जशी गेली की ना आज जर सत्य नासलेले जाल्यार विजय सरदेसाय आमचे स्तूत गायत आसतले आसले भारतीय जनता असो बरो आनी हे मोदी सरकार अशें हे त्यामुळे तांचे पळय जे निवेदन कितें आमच्या अध्यक्षाचेर केला ताजो आमी निशेध करता पण त्याच बरोबर व्हडलेचें म्हत्व आमी ताका दिना कित्याक कारण सत्तांसून गेल्ल्यान तेंच्या हातूनसून हे तोंडांसून भायर पडलेले आहा आनी सत्य नासलेले ते वेगळे गोंय भाजपाचे गूण घालूच गायतले आसले. मोदी सरकारान जे जे कितें निर्णय पळय आतां पर्यंत घेतलेले आहा ते सगळे पळय जे निर्णय आहा ते देशाच्या बऱ्या खातीर घेतलेले आसा आनी खुबशे हातूंतले देशाचे बरे करता कांय कांय निर्णय पळय आसात ते खंय ना खंय दुखतात थोडे पण एक गोष्ट आसा आमकां अभिमान आसा आमच्या पंतप्रधानाचो की देशाच्या हिताचे हे कांय सॅक्शनांक जरी दुखले जाल्यार देशाच्या हिताचे निर्णय ताणें आज पर्यंत घेतलेले आसा आनी आमकां सगळ्यांक भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आमी आमकां सगळ्यांक आमच्या पंतप्रधानाचो अभिमान आसा. कमिटी आनी मंडळ कमिटी आसा ही नवीनच आसा तशेंच आमची जी डिस्ट्रीक्ट कमिटी जाल्या ती हालींच जाल्लेली आसा पण ह्या वेळार पक्षान अशें केलां की बूथ ते डिस्ट्रीक्ट पर्यंत स्टेटाची आमची कमिटी डिक्लेर जावपाची आमचो फक्त अध्यक्ष डिक्लेर जाल्लो आसा पूण जे खरेंच ग्रासरूटाक जे काम करता अशाच कार्यकर्त्यांक ह्या सगळ्या कमिटीचेर घातलेले आसा. म्हाज्या बरोबर जे पूर्ण जी टीम आसा डिस्ट्रिक्टाचेर ते म्हाका दिसता वेल एक्सप्लेन मोर देन 20 इयर्स आनी जाण 30 वर्सांची सुद्दां आसा आनी तांकां बरो अनुभव आसा की मतदार हो कसो आसता आनी ते मतदान पक्षाक कशें हाडप हें तांकां कळ्ळें ना. आनी म्हाका दिसता हे सगळ्या हेचो अनुभवाचो आमकां येणाऱ्या जिल्ह्या इलेक्शनांक पूर्ण फायदो जातलो आनी म्हाका दिसता आमी हांव म्हणटा की 25तले 25 सिट हाडपाक आमी ट्राय करतले तशी यंत्रणा आमचे कडेन सज्ज आसा. व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रकाश गडेकर फ्रॉम म्हापसा फॉर HCN.